बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. उगडापणाचो ग्रंथ अवस्वर 23 ओळ आमकां सांगता, पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो थाळो आयकून दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सोबें जेवतलो, तोय म्हजे सोबें जेवतलो. आमचें दार, काळजाचें दार सोम्याक उगडया आनी सोम्याक आमचे थंय सदांच रावोंक आमी आपोवया. गावनू हे कन्नಡ गीत. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವ ಎನ್ನ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ದೇವ ನೀ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ, ಬಾ येसू देवा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको G17 पान संको 110 पेज 110 G17. येसू देवा बा ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ, ಬಾ येसू देवा, ಬಾ येसू देवा, ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ, ಬಾ येसू देवा. सम्या तुवें आमचो मोग केल्ल्या बरी आमी एकामेका मोग करूं, तुवें बक्षिल्ल्या बरी आमी एकामेका बक्षूंक, तुजो मोग आमच्या काळजान भरूंक आमचे ते ये सम्या आमचे ते बिडार कर. ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ, ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ, ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ, ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ, ಬಾ येसू देवा, ಬಾ येसू देवा, ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ, ಬಾ येसू देवा. सम्या म्हज्या जिवितांत सबार्थ रचा भियांत कावजेने दाखांत हांव घेवन आसतना, खंत बेजाराय म्हाका दोस्त आसतना, सम्या तुजे थंय हांवें रावच्याक, तुजे थंय रावून सम्या हर एका वायटाचे जैत व्हरच्याक म्हाका तुजी कृपा जाय. जिविताचो कोडू अनुभव पयस करूंक सम्या तुजें बोळ म्हाका जाय. ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ, ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾ
ನೆನಪೆಲ್ಲ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಲು ಬೇಗನೆ ಬಾ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಲು ಬೇಗನೆ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ समय आज जीविताची वाट दाखवून तू म्हणजे ते राहू कशें जाय तू दैवी उतर दिवन म्हाका म्हज्या जिविताचो हर एक खाळोक तू काडून उजवाडार म्हाका भरताय तुवें म्हाका दिवचो संदेश हांवें आयकून तो स्विकार करूं त्या संदेशा प्रमाणे जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान तुका मानवून जिणी हांवें जियोंक समय म्हाका तुजी कृपा जाय अंचिके नाचिकेया संशय गुणवानिगी अंजिके नाचिकेया संशय गुणवानिगी ಆತ್ಮನ ವರದಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಬಾ ಆತ್ಮನ ವರದಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ सोम्यान आमच्या काळजान सदांच बिडार करी जाय सोम्या संगी आमी रावा जाय सोम्याच्या कृपेन आमी जिये जाय ही जावन आसा आमची आशा आमच्या काळजाचो अत्रेक सोम्या जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक आमी ह्या वेळी तयार जाता आसतना क्रिसमस आमच्या जिवितांत डिसेंबराच्या 25 तारखेर संभ्रमचे एक फेस्त मात्र जावन आसूंक नजो पूण आमच्या जिविताचो दिसपरतो अनुभव जाय ही आमची आशा आयच्या दिसा जावन आसा ह्या बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सांगाता मेळटा आसतना आमी ह्या दिसाची वाचपां आयकली जाल्यार मिसाच्या वेळार आमी नियाळ करची ती वाचपां आमकां विविध जनांचे दृश्टांत आमच्या दोळ्यां मुखार दवरतात
जाणी जेजूच्या येण्याक कशें तयाराय केली म्हणून आमकां ती सांगतात. सांपुरो मोरये माये विशांत आमी आयकत आहों, जुजे विशांत आमी आयकत आहों, जुआंव बावतिस्ता विशांत आमी आयकत आहों, जकारिया विशांत, एलिझाबेथा विशांत. हे सक्कळ संगती आमी नियाळ करता आसतना कशें आमी सोम्याच्या येण्याक तयार आसूंक जाय म्हणून आमकां स्पश्ट कळीत जाता. ह्या आराधनाच्या सुरवेर आमी आयकले ते उतर उगडापणाच्या ग्रंथांत हांव दारार बडोवन उबो आसां. जो कोण म्हजो थाळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलों आनी ताचे सवे जेवतलो, तोय म्हजे सवे जेवतलो. सोमी आमकां सांगता तो दारार बडोवन उबो आसा म्हणून. आनी त्या देखून तो उबो आसा जाल्ल्यान आमी ताका सोदून वचची गरज ना. आमच्या सोम्याक आमी खंय सोदून वचची गरज ना. तोच येवन उबो रावला, दारार तो बडोवन आसा आनी गरज आसा दार उक्तें करचें. कशें मोगाचे भाव भयणीनो आमी आमच्या सोम्याक दार उक्तें करचें, हे सवाल आमी विचारूं जाल्यार ज्या व्यक्ती विशयांत आमी ह्या दिसा नियाळ करता तांचे तोंड आमकां ती जाप मेळटा. प्रत्येक जावं ती संगती आमी पळयता. मोरये थंय, जुजे थंय, जो बावतिस्ता थंय, कशें तांणी जेजूच्या येण्याक तयाराय केली. सोम्याचो तो संदेश तांकां देवदूता मुखांतर मेळटा आसतना प्रत्येक जावन जुजे आनी मोरयेक पयल्यान पयलें सोम्याचो तो संदेश तांणी आयकलो. दे लिसन्ड टू द मेसेज. जो संदेश सोम्यान तांकां दिल्लो, देवा तांकां दिलो, तो संदेश तांणी आयकलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयकोवचें पयलें जावन आसा. सबार संगती देव आमकां उगडापे करता आमच्या जिवितांत. जर सोम्यान आमच्या काळजांत रावा जाय तर सोम्याचो तो संदेश तो आमचे लागीं उलयता आसतना आमी आयकोंक तयार आसूंक जाय. सबार पोटी आमचे भोंवती विविध तरांचो आवाज चड जाता आसतना आमकां सोम्याचो थोडो आयकोंक जायना. आनी त्या देखून कसले सक्कड आवाज म्हाका सोम्याचो थाळो आयकोंक सोडिनात ते हांवें पळोवची गरज आसा. जेदवा हांव पळयता तो वळखंडीत जावन म्हाका समजता कशें हांवें सोम्याक आयकासय. 2 दिसां आदीं किन्नीगोळींत भुरग्यांक कुमसारांक आसलेल्या इस्कॉलाच्या भुरग्यांक कुमसार जाल्ल्या उपरांत भुरगीं थंयसर ल्हान 4th ते 5व्या क्लासीची भुरगीं भायर बसून आसलीं, तांच्या टिचरीक राखून आसलीं तांकां इस्कॉलाक आपोवन व्हरचे खातीर. भुरग्यां लागीं हांवें विचारलें, क्रिसमस वेगळी येवचार आसा, जेजूच्या जल्माचें तें फेस्त, तुमी जेजूक कितें गिफ्ट दिवंक चिंतलां? जल्माचें फेस्त, जेजूचो जल्म म्हणटाना, बर्थडे म्हणटा आसतना कितें म्हणून ताका तुमी गिफ्ट दिचें न्ही, कितें गिफ्ट दिवंक तुमी चिंतलां म्हणून हांवें भुरग्यां लागीं विचारलें. भुरगीं एकामेका पळोवंक लागलीं कितें गिफ्ट आमी काले गिफ्ट घेवचें, गिफ्ट दिवचें काले आसा जेजूक, जेजूक कालें गिफ्ट म्हणून एकामेका ती पळोवंक लागलीं. हांवें ताका सांगलें, जेजूच्या बर्थडेक तुमी कितें म्हणी गिफ्ट दी जाय आनी कितें गिफ्ट म्हळ्यार तुमकां मेळचें तसलें गिफ्ट जेजूक कांय उपकारनात. तुमी दी जाय एक गिफ्ट. जर तर मोबायल चड वेळ तुमी करशितात, मोबायलाक एटॅच जावन आसात, तर ती वायट संवय मोबायलाक एटॅच जावची ती जेजूक दिया ह्या क्रिसमसा वेळार. जर तुमच्या मम्मी डॅडीन सांगलें तुमी आयकनात, फाटीं उलयतात, तर ती वायट संवय जेजूक दिया. जर तुमी टायम विबाडून आसात या आळसाय करून आसात, ती वायट संवय आसा ती जेजूक दिया. तवळ जेजूचें वर्तें बेसांव तुमच्या जिवितांत आसा. क्रिसमसाक जेजूक तुमी एक विशेश गिफ्ट दिवंक तयार जाय जे भुरग्यांनो म्हणून
तांकां हांवें समजोवन सांगलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत साबार तराचो आवाज आसा. आमकां सोम्याचो थाळो आयकोंक सोडिना. ह्या संगतीचेर आमी जैत वरची गरज आसा. सोम्याचो ताळो आमी आयकोवचे खातीर देवाचें उतर आमकां सांगता. हेब्रेवांक बरयलें पत्र अवस्वर 3:15 वळींत. बुक ऑफ हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 15. आज सर्वेस्पराचो थाळो तुमी आयकत जाल्यार ताचेर उपराटलेल्या त्या काळार केल्ल्या बरी तुमची काळजां धारून करिनाकात. सबार पोटी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमची काळजां धरून जातात. संवसाराचो आवाज आमी आयकल्ल्या वेळार आनी सोम्याचो ताळो आमकां आयकूंक जायना. ताका लागून इसाया प्रवादी मुखार सरस्वती म्हणटा अवस्वर 50:5 वळींत, कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया, आयका आनी तुमी जियेतल्यात. कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया म्हणटा सरस्वती देव. ताका लागून पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आयकोंक तयार आसचें. मोरये मायेन झुजेन आयकलें मात्र न्ही, आयकल्यार मात्र पावना. तो पयलो भाग जाल्यार आमी मुखार वचोंक आसा. जें कितें सोमी आमकां सांगता, संदेश आमकां दिता, तो आमी पातयेवंक जाय. Not enough just to listen, we need to believe in what is being said to us. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जर तर सोम्या सांगिल्लें पातयेना तर आमच्या त्या जिविताक उस्वास नातल्या बरी. जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता, जशें उस्वास कुडीक आसल्या बरोबर थंयसर जीव आसा, तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो भावार्थाक जिविताक जीव येता. आमी खरेपणी सोम्या सांगिल्ले पातयेल्ल्या मुखांतर ताका आमी पातये जाय. आमी उत्पत्ती ग्रंथांत पळोवंक जाल्यार थंयसर अब्राम बापा विशयान आयकता हांव 12व्या वस्वरांत. अब्राम बापाक देवान सांगलें, तुजो गांव सोडून तुवें, हांव तुका खंयसर वचोंक सांगता थंयसर वचा जाय म्हणून. अब्राम बापान आयकलें मात्र न्ही, त्या उतराचेर तो पातयेलो. देवान दिल्लो तो संदेश ताणें स्विकार केलो. त्या वेळार ताका सक्कड संगती आसले, ताका ताचो गांव सोडूंची गरज नातली जाल्यार देव सांगता, कित्याक देवाचे विशेश योजना आसा. आनी देवान ताका संपूर्ण तरान समजून दिवना खंयसर वचोंक आसा, थंयसर कसो वचोंक आसा, कितें सकयल राखोन आसा, वाटेर कितें आसा कितें सांगूना. पूण सांगलें किस्त दिल्ली ती बसोवनी. देवान सांगलें जावन आसा, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुजे मुखांतर राष्ट्रां आशिर्वादीत जातलीं. हांव तुजे सांगत आसतलो, तुका आशिर्वाद दितलो आनी तुज्या मुखांतर राष्ट्रांक आशिर्वाद जातली. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे उतर हो संदेश अब्रामान स्विकार केलो आनी तो भायसन गेलो. पातयेलो तो देवाच्या त्या उतराचेर. ताका लागून मोगाच्या भाव भयणीनो, झुजेन मोरये मायेनी तेंच केलें. बडव्यान तांकां सांगल्या वेळार तो संदेश तांणी स्विकार केलो, ती पातयेली. देवाचे एक विशेष योजन हे जावन आसा म्हूण तांणी वळखून घेतलें. अनेक दृश्टांत आमी पळोवंक जाल्यार मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 14 थंयसर पयल्या वळी थंयसर आमी वाचता, जेजू थंयसर उदकान चलोवन वता आसतना त्या पयस सावन तो वता आसतना थंयसर शीस ताका पळयतात. जेजूचे शीस पळोवन पेद्रू ताका सांगता, म्हाकाय उदकान चलोवंक तूं फर्माय म्हणटा आसतना जेजू ताका ये म्हूण सांगता आसतना तो भायर सरता. पूण मुखार वता आसतना तो बुडोवंक जाता आनी त्या वेळार जेजूच ताका हात उखलता आनी म्हणटा, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय म्हणून सवाल ताका करता. जकारिया की मोगाच्या भाव भयणीनो, देवदूतान संदेश दिता आसतना तो दुबावलो. हे कशें जावचें म्हणलें सवाल ताणें केलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जर तर दुबावता तर सोम्यान आमचे ते बिडार करून ताका आमी घेवंक शकना. ताका लागून आमी पातयेवचें भोव गरजेचें जावन आसा. पूण मोगाचेनो, आमी आयकून पातयेवल्यार मात्र पावना. कितें आमी पातयेता ताका आमी खालतीमान घालूंक आसा, ताका आमी विधेय जावंक आसा. वी नीड टू ओबे what we believe. The message that is communicated is listen to
बिलीव्ड अँड टू बी ओबेड ते आमी आमच्या जिवितांत कार्यागत करची गरज आसा मोगाच्या बाबनीनो. देवाचें उतर आमकां स्पश्ट कळीत करता. मातेवचो वांजेल आवस्वर 7:21 वळम काडले जाल्यार जेजूस आमकां सांगता, म्हाका सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारता तो हर एकलो सर्गीच्या राजान रिगासोना, पूण जो कोण सर्गीच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गीच्या राजान रिगतलो. मोगाच्या बाबनीनो, फारिजेव शास्त्री सक्कड तांकां कितें नियम शास्त्रां बरोवला सक्कड कळीत आसले आनी पात्यल्ले ते, पूण तांच्या जिवितांत ते जियोंक तयार नासले. आनी त्या वेळार जेजून तांकां भोव कठीण उतरां सांगली. तुमी खपाट्यानो म्हणालो जेजू तांकां, तुमी सुनो काडिल्ल्या फोंडा बरी म्हणालो जेजू तांकां. खपाटीपण मोगाच्या बाबनीनो सोमी कांटाळटा. आनी ह्या खातीर आमी सोम्याच्या येण्याक तयार जाता आसतना हे तीन संगती आमच्या गमनांत आमी आज दवरया. पयल्यान पयलें सोमी आमचे लागीं उलयता आसतना आमी आयकुया. तो कितें सांगता तें आमी चीत दिवन आयकुया, कान दिवन आयकुया. आमचो संवसारी आवाज कितें आसा तो पयस करून आमी सोम्याक आयकुया. दुसरें मोगाच्या बाबतींत कितें आमी आयकता, कितें आमकां संदेश सोमी दिता तें आमी फात्यवया. Let us believe what the Lord is telling us. दुबाव करचो नाका जकारिया बरी मोगाच्या बाबनीनो. पण तिसरें आमी कितें फात्येता तें आमी कार्यागत आमच्या जिवितांत करूंक फुडें सरया. Let us obey what the Lord is telling us. आनी तो व्हड मोगाच्या बाबनीनो खरेंच सोम्याचें तें येणें आमकां एक वर्तें देणें जातालें आमच्या जिवितांत. खरेपणी सोम्या थंय आमी रावचे थंय व्हरतो अनुभव आमी सोडटले हांव. सोम्या संगी आमच्या दिसपरते जिवितांत आमी समकातले हांव. सोमीन सामचो हात धरून आमकां सोडून व्हरचो व्हरतो अनुभव आमच्या जिवितांत जातलो. नासलें एक वर्तें भाग ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार सोमी आमकां दिवंक आशेता. तर मोगाच्या बाबरीन आज ह्या आराधना वेळार सोम्याक आमी सांगया, उतर तुजेर सोम्या हांव सदांच आयकूंक आशेता. कित्याक तें उतर म्हजें जिवीत सुफळ करचें उतर जावन आसा, म्हजें जिवीत उजवाडावचें उतर जावन आसा. तें उतर हांवें भक्तीन सदां पाळूंक तुजी कृपा म्हाका दी म्हणून आज सोम्या लागीं आमी मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई इकरा पान संको 182 पेज 182 हिम नंबर आई 11. उतर तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता, उतर तुझे धनिया जिवीत सुफळ करता. उतर तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता, उतर तुझे धनिया जिवीत सुफळ करता. दैविक तुझे उतर अत्रे गायकता, मोघाळ तुझे उतर भक्तीन सदा पाळता. दैविक तुझे उतर अत्रे गायकता, मोगाळ तुझे उतर भक्तीर सदा पाळता. सोम्या तुवें म्हळाय म्हजें उतर आत्मीक जीव दिवचें आसलें. आत्मीक जीव दिवचें तें उतर सोम्या सदांच आमचे लागीं उलयता. तुवें आमचे लागीं उलयता आसतना तुका खरेपणी आयको कितें तूं आमकां सांगताय तें आमी पात्यो आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोंक सोम्या आज तुजी कृपा आमी मागता. तुज्या उतरां ते आमची धान तूं बागय सोम्या, आमची भूक तूं थांबय सोम्या, जिविताच्या वाटेन आमकां चलोवन व्हर सोम्या.
સસના સો જીવ દેવ છે ઉતર બહુ મોંઘા છે ઉત્મિક ધન ભાગો છે ઉતર સોમ્યા તું છે સસના સો જીવ દેવ છે ઉત્તર બહુ મોંઘા છે આત્મિક તાન ભાગો છે ઉત્તર સમ્યા તુજે દૈવિક તુજે ઉત્તર ઉતરેગા નાયકથા મોખાળ તુજે ઉત્તર ભક્તિર સદા પાળતા દૈવિક તુજે ઉત્તર અત્રે ગણાય કથા મોગાળ તુજે ઉત્તર ભક્તિર સદા પાળતા ભક્તિર સદા પાળતા ભક્તિર સદા પાળતા आयच्या दिसाची आमची सर मागणी ते सवा आमचे गरजो काजाच्या एक सम्या समोर आमी यावेळी दवरया जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पसोत आज आमी धन्य देवाक अर्गां दिवन तांचे पसत मागया आज जल्मा दिवस संभ्रमता जोसेफ लिओ डिसोजा तिरुपुर दुसऱ्या वर्सा जल्मा दिवस आज संभ्रमता शेख हॉलिस डिसिल्वा आनी क्रिश्मा फेर्नांडीस उद्यावर 50 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता आशा डेन्झेल पडील तावन 25 वर्सां जल्मा दिवस आबेल मेनेझिस दुबई 85 वर्सां जल्मा दिसा संभ्रमता ब्रिजिट कास्तेलिनो शिरवा आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे उल्हास आमी पाठयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता हांगासर आमकां सभाजनांनी अर्गां दिवंक सांगलां तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पसोत सभाजना अर्गां दितात प्रत्येक जावन अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा देवी काकुलतेक आनी मरियेच्या खात्यावेन काजाक अर्गां दिता शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब तशेंच कुलशेखर तावन अर्गां पठयता विनोला सांगतीस देवान केल्ल्या सर बरेपणा पसोत तशेंच प्रसिल्ला डिसोजा मरोल तावन सोम्याक अर्गां दिता जिवितान केल्ल्या सर अद्भुत पसोत तांचे सवे मेळोवन आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो बुडास करून सोम्याक आमी अर्गां पठोवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सबारण तांचे विविध ते सव आमकां दिलेले आसात तांचो आमी ह्या वेळी उडास करया कश्टा दुखान पिडे शिरेन आसलेल्या आमच्या भाव भयणी पसत आमी मागया आपलें काळीज धरून करून जियेतल्या आमच्या भाव भयणीच्या परिवर्तना पसत आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता रेजिनाल्ड मरियन फुटाडो दुबय हाच्या ते सवा पसत कुटुंबाच्या संद्या बरी भलायकी मेळच्या पसत तशेंच कुटुंबाच्या विविध सवा पसत आनी मागोवंक सांगला तशेंच कुमला तावन फ्रांसीस डिसोजा आनी कुटुंब तांच्या ते सवा पसत आमी मागता बाप अब्राम बरे भलायकी पसत आनी तशेंच तांच्या जिवितांत देवान विस्तार आशिर्वादांनी झडच्या पसत आज आमी मागया तशेंच देवाचे उतर प्रगट करच्या कामात आसलेल्या सर आमच्या भाव भयणी पसत आज आमी प्रत्येक सावन मागया आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व उडास काडून ससनसो विशय तांकां आमी मागया आज आमी उडास करता लॉरेन्स रेगो बजपे ताच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक ताचे पसत आज आमी मागता आमी देवादीन फ्रँकलिन आनी लिडिया पिरेरा दुबय देवादीन मार्क सेरा पहिल्या वर्साचो उडास वसयता देवादीन आयरीन रिटा आनी
नवीन मिनेझिस कासिया देवादीन विलियम डिसोजा मँगलोर 11 सुडास ग्रेसी रॉड्रिगस कुंदापुरा मागता आम्ही कुटुंबांतल्या सर्वांस सवडास कडून मागणे सारता प्रेसिल्ला डिसोजा मरोलू मागता आम्ही देवादीन रोझारियो तावरो आणि मार्गरेट तावरो कटील कुटुंबांतल्या सवडास कडून मागणे सारता तावरो कुटुंबाच्या ससन्यापसोत जोसी तावरो कटील तावनू मागता आम्ही देवादीन फिलिप फर्नांडीस UAE तशेंच कुटुंबांतल्या फर्नांडीस कुटुंबांतल्या सवडास काडटा गीता तावरो सिद्धकट्टे जे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या समेस्तांक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय आमी तांकां मागया सस्नसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस्त भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन कलतेपणी आमकां आमी सोम्या मुखार समर्पण दिवया ताचे आशिर्वाद स्वीकार करया Year 37, page 32. संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें वतलेल्या सौदेण्या पासत अर्गा भेटयता दिनवाशी काळसान मेजूंक सकचे नांव तुजे उपकार जालाय सोम्या आमचे थंय उदार काकूत आमचेर वर्ती दाखयल्याय मोगान तुज्या एक आमकां केल्याय बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या देवाक अर्गां दिवंक ताची स्तुती करूंक आनी ताचें आराधन करूंक आदवेंताच्या तिसऱ्या हप्त्यांत आमी आसा फाटल्या थोड्या दिसांची वाचपां प्रत्येक जावन वांजेलाचीं वाचपां जेजू जल्मोवच्या आदीं थोड्या दिसां आदीं ह्या म्हयन्या पयलें मोरयेच्या जुजेच्या झकारियाच्या जिणयेंत घडिल्लीं गणितां विशयांत आमकां वेवस्थिता आनी आमकां आयकूंक मेळटा हीं सर्व गणितां आयकतना आमकां चड संतोश जाता की बेगीनच आमी नातालांचें फेस्त आचारतल्या म्हणून जेजूच्या येण्याची आनी ताच्या जल्माची थायराय आमी संतोशान करया आनी सांगतास ही आमी ताच्या बलिदानांत फावत परी वांटो घेवच्याक आमकांच आमी आतां तयार करया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सौरपददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच जावंक वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोम्या देवा लागीं
विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर्प दिवदा देव आमची काकुलत करूं आनी आमची पथकां बोगसून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्यांका कृत सौम्यांका कृत क्रिस्ताका कृत क्रिस्ताका कृत सौम्यांका कृत सौम्यांका कृत. प्रार्थुया. सोरेस्परा तुझे परजेची मागणी दयन आयक. आमचे मनशा सैंब घेवन येता त्या तुझ्या एकल्याच पुताच्या जल्माक लागून आमी संतोश्ट हांव. तो वैभवान येतलो तेन्ना सष्णच्या जिविताचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सष्णच्या सष्णाक. आमेन. गितांच्या गितांतलें वाचप. आयक म्हजो प्रेमी पळय तो येता. पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वयल्यान धांवून तो येता. म्हजो प्रेमी एका चितला सारको एका तारुण मेरवा सारको. पळय आमच्या घराच्या वणटी फाटल्यान तो उबो रावता. जणाल्यांतल्यान तो भितर दिश्ट घालता. जाळांतल्यान तो भितर तिळता. म्हजो प्रेमी उलयता आनी म्हाका सांगता, उठ म्हज्या काळजा गोंड्या म्हज्या सुंदरे ये. कित्याक पळय हिवाळो सोंपलो पावस येवन गेलो. पृथ्वेर फुलां दिसतात. गितां गायनाचो वेळ पावला. आमच्या देशांत कवड्यांचो साद आयकता. अंजुराच्या रुखार पयलीं फळां जावन गेल्यांत. दाखवाली पळोवन परमळटात. उठ म्हज्या काळजा गोंड्या म्हज्या सुंदरे ये. कडपाच्या वेरांनी गाटयेच्या आडोसांनी लिपोवन रावतल्या म्हज्या पारव्या तुजे मुखामळ म्हाका दाखय. तुजो ताळो म्हाका आयकसे कर. कित्याक मादूर तुजो ताळो सुंदर तुजे मुखामळ. देवाचें उतर हें देवाचो उपकार. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सोम्यातें उल्हास करा ताका एक नवें गीत गया. तुमी नितिवंतानो सोम्यातें उल्हास करा ताका एक नवें गीत गया. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक अर्सिया. 10 सर्यांच्या किन्नारीन ताका संगीत करा. ताच्या मनाक एक नवें गीत गया. प्रवीण रितीन विणे वाजोवन उल्हास भरीत ताळ्यान ताका नावाडा. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सोम्यातें उल्हास करा ताका एक नवें गीत गया. सर्वेस्पराची मांडावळ ससनाक बाळता. ताच्या काळजाचे आत्रेक संततीच्या संततीक ताकतात. कोण परजा सर्वेस्पुरुस आपलो देव म्हूण वळखता. कोणा परजेक आपलें दायज करताणें विसलां ती करीस बागी. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सोम्यातें उल्हास करा ताका एक नवें गीत गया. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. तोच आमचो आदार आनी आमचे ढाल. ताचे सवें आमच्या काळजाक खरोच संतोश भोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. श्लोक. तुमी नितिवंतानो सोम्यातें उल्हास करा
ताका एक नवें गीत गया. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या मदल्या देवा, आमच्या राया आणि शासका, आमच्या सोम्या देवा, ये आणि आमची सोडवण कर. Alleluia, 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 Alleluia. विस्परा तुझे उतार पावते बरे परगटच्या खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सुवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली. थंय जकारियाच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत आसल्या बाळकान उडी मारली. आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या थाळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या माथेन म्हज्या बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सतमांतली तूं कितली भागी. देवाचे उतर है वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, जाकारी आनी ताची पोतीन एलिझाबेथ जेरुजालेमांतावन सुमार 4 मैलां पयस आसच्या दोंगरा प्रदेशांत जियेतली. त्या गांवाक आज आयन करेम म्हणटात. मोरयेचें घर नाजरेतांत आसुल्लें आनी नाजरेतांतावन आयन करेम म्हणले कडेन वचूंक सुमार 3-4 दिसांची वाट आसली. वाट लांब आसली. तिची मावशी भयण एलिझाबेथ गर्भीण आसा म्हणून गब्रियल भडव्यान मोरयेक सांगलें. देवान एलिझाबेथीक तिच्या उतर प्रायर एका भुरग्याचें देणें दिल्लें. हें जाणा जावन मोरी तें 3-4 दिसांचें लांब पैण करूंक तयार जाली. त्या काळार लोक पांयवाटेनंत ह्या गाडवांचेर बसून एका जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार प्रयाण करतलो. काळोख पडटस छत्रांनी रावतलो, नाजाल्यार उक्त्या जाग्यारच विशेव घेतलो. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, मोरी धांवी म्हळ्यार आमसोरोन वेगी वेगी एलिझाबेथच्या घरा गेली. आनी एलिझाबेथेक खबर नासली की मोरी तिका मेळोवंक येतली म्हणून. पूण मोरी जाणा आसली देवान एलिझाबेथाक एक देणें दिल्लें म्हणून, एक बेसांव दिल्लें म्हणून. मोरयेचो नामान आयकून एलिझाबेथेन संतोशान बरोवन पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. मोगाच्या भावांनो भयणीनो,
मरी एलिझाबेथेक भेटता आनी दोगांय संतोषान भरतात. सांगतास एलिझाबेथेच्या गर्भांत आसलें बाळ संतोषान उडकी मारता. दावीद रायान सोल्याची पेट जेरुजलेमाक फाटीं हाडटना उडकी मारली आनी तो संतोषान नाचतलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें सियोनाच्या दुवे संतोषान भोव मार. इस्रायेला संतोषान गितां गा. जेरुजलेमाच्या दुवे संतोष पाव. सान पावलो फिलिपिकारांक बरयता, सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव तुमकां सांगता संतोष पावा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, नातालांचो काळ संतोषाचो काळ देखून आमी तयार जावया ह्या संतोषान वांटेली घेवंक. मरयेच्या संतोषाच्या गायनांत आमी वांटो घेवया आनी नातालांचे फेस्त आमकां समेस्तांक संतोष भरीत आनी खुशाल भरीत करून दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. C51. ओपून गे बापा उंडो गोवांचो वाय दाका फळांचो. फळ आमच्या वावराचो गुर्त आमच्या मोगाचो. ओपून गे बापा मोग काळजांचो. सर्वेश्वर देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका उंडो गोवांचो. मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मीक पोशण जातलो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका बेठवची देणी तुजे एकाकुलतेन तुंस आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करूंक आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदिदारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवादांनी परगटलें. उतरां वरल्या मोगान अंकवार मरयेन ताका सांबाळलो. जुआवन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं. सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. पूण सगी तुका जय जय.
सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय, उंच गी तुका जय जय, उंच गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र, तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण देतच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खालस, नव्यान साश्णी कराराचें हें रगत. पतकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जेवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवेतसो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती, भगवान धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्ववंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पतकां भोगोस. आनी आमकां ताण पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसाय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुम्याची शांती सदांकाल
तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या घरा भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D2 काळजादारार समिया म्हज्या आयलाय, दारू गडूंक दनिया राखून रावलाय. ये समिया तूं काळजान म्हज्या बते प्रकाशान सगींच्या. काळजादारार तुज्या हांव येवन रावता, मोगान उलो दिता. जर म्हाका वळखताय दार मोगान उगडताय, काळजांत येवन रास हांव करता. काळजादारार समिया म्हज्या आयलाय, दारू गडूंक दनिया राखून रावलाय. ये समिया तूं काळजान म्हज्या बते प्रकाशान सगींच्या. प्रार्थया. भोवत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुझ्या पवित्र गुठांत आमी वांटो घेतला देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगान आमी तुका घालती राव शंकर, आनी हे परी आत्म्यांचे आनी कुडीचें थारण सुबामपणान आमकां मेळोवन दी. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. ये जेसू आमच्या समिया, सोडय आमकां पातक्यांक दन्या. अमृत आमच्या जिवाच्या, ये समिया आमच्या. देव तर बेगीन या भैंथळा सलवार करच्याक मनशा कुळाक. नाच जावं के दीस सोडे नाका. ये जेजू आमच्या समिया, सोडय आमकां पातक्यांक दन्या. अमृत आमच्या जिवाच्या, ये समिया आमच्या. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां.